बाबा पुटांदो आयचो शुभ वर्तमान सुरू जाताना कितलींच नावां आमच्या कानार पडल्यांत. थोडे तांतले मदले राजपाल, थोडे उपराजा, थोडे पुरोमियाज्ञीक, आनी तातूंत मदें आमचो जुआंव बातिस्त वो स्नान दातार जुआंव जो ओरोण्यांत रावन उलो मारता, जो इजायस प्रवाद्यान जुआंव बातीस येवचे आदीं सुमार 250 वर्सां आदीं वापुरलोच नारो वो वापुरलोलीं सुत्रां आनी दिलोलो संदेश आपूण ओरोण्यांत रावन मारता. आयचो नियाळ सुरू करूंक बाबा पणांदू जॉन पिचापिली हाणें बरयलोली एक ल्हान काणी, जातूंतल्यान उपरांत आमच्या जिविताक संदेश आनीक ह्या देवाच्या उतराचेर लक्ष आमी घालुया. उलयता तो एका राजाचे, ज्या राजाक व्हडलें राज आसलें आनी ह्या राजांत थोडे खेडे गांव आसले. एका काळार खंय राजान चिंतलें, हांव खेड्या गांवांत आसा तांकां भेटतलो, आनी भेटचे खातीर खंय थारायलोल्या दिसाक भायर सरलो. भायर सरतना आपले थोडे संगाती, आपलो घोडो घेवन तो भायर सरलो. खेडो गांव आनी खेड्या गांवांत हे भाशेन सुडसुडीत रस्ते नासले, आनी ह्या पासून कांय वेळार जरी तर तो घोड्याचेर बसून वेतालो जाल्यार हेर वेळार चलून ही वाट तांगतालो. दीस जालो, 3 दीस जाले, 8 दीस जाले, 12 दीस लागले हो आख्खो खेळो गांव भेटूंक. परतो आयलो तेन्ना राजाचे आंग फडफडोंक लागले, पांयांत दूख भितर सरली, दिंब्यो उसळूंक लागल्यो, आनी आपल्या जाणार मनशांक आपोवन, अधिकाऱ्यांक आपोवन खंय ताणें सांगलें, पळयात पळयात म्हजो बेस कितें तो. आनीक ही पयली आनी निमणे पावट न्हय हांव ह्या खेड्या गांवांत गेलां तो, म्हाका आनीक थोड्या काळान परतून ह्या खेड्या गांवांत वचूंक जाय, पूण हे रस्ते असले गुण्यांनी आनीक फातरांनी भरलोले म्हाका नाकात, सरळ रस्ते म्हाका जाय. आनी ह्या पासत तांकां खंय सांगलें, आमच्या ह्या राज्यांत आसलोलीं जनावरां तुमी मारचीं, तांचें चाम काडचें, आनी आख्ख्या ह्या खेड्या गांवांतल्या रस्त्यांचेर हें चाम घालचें, राजाचे पांय दुखोवन येना जावं. एका ताच्या मदल्या अधिकाऱ्यान भियोन भियोन खंय राजाक म्हळें, राजा ही तुजी मांडणी बरी आसा, पूण हातूंतल्यान आमकां जायतें नुकसाण येतलें, जायतो खर्चूय जातलो, जनावरां काबार जातली, अशें करचे बदलेक तुज्याच पांयांक गरजेचे तितलेंच चाम आमी काडल्यार कशें, आनी तुकाच पांयांक चामाचे मोचे घातल्यार अदीक बरें जावचें ना. आनी येवजण खंय राजाक मानवली, आनी अशेंच करून फुडल्यो भेटो ताणें केल्यो. बाबा पणांदू काणी हांगासर सोंपता, सेरमांव सोंपना, फुडलो नियाळ आमी आतां चालू दवरुया. जें कितें ह्या अधिकाऱ्यान राजाक सांगलें आनी राजान केलें, आपल्या पांयांक चाम घालपाचें वो चामाचें मोचें घालपाचें, तसलेंच कितें आमच्या समाजांत घडलोलें आमी पळयता. समाज वायट हांव बरो ह्या पासत हाची ताची टिका करूंक मनशाचें तोंड गाजता, पूण आयचो सेवाधर्म आमकां आमचेरूच नदर मारूंक आनीक जी
João Batistan, Shirkaun echi body eke bashin oronyan town marloli, ti body amcher geun keke bashin amka ulo korda. Amcho desacho bapui Mahatma Gandhi muri, be the change you want to see. Bore in the song zae, tu suru kore. Oshens kite oronyant Addo tolyacho taro Israelant gaslo. Mon budlat devacha raj lagi paula. Falki morun karat dongor sapat kurat. Sorves poracho marug nit kurat. Iutra João Batistan purtun mulli kidyak पहिले पावटी मुळ्ळोले इसायस प्रभाद्यान इस्रायल पोरचेक उलो करताण बाबा पुणांदो मन बदलात ओ उलो ओ या उतरांतल्यान जुआ बतिस्तान अख्ख्या इस्रायलाक एक धाकटो गांव न्ही तो व्हडलो एक देश अख्ख्या इस्रायलाक ज्या मुनीस कुडाक एके भाशेन उलो केलो आणि कित्यांतली भायर सरूंक आपयली त्या काळार पयले व्हडले वायट म्हणटात ते कुड्या देवांची भोसण वर्शिपिंग ऑफ द फॉल्स गॉड्स आम्ही जायते पावटी वाचताना कुड्डे म्हणटा ब्लाइंड ब्लाइंड न्हू ते कुडे देव कुडे के यू डबल डी ई कुडे देव ट्रायब्स तांचे देव आणि या पासून आयज या देवाक त्या दुसऱ्या दिसाक त्या देवाक बसोप जाताले आनी हें देवन देवन आमच्या काळार देखून आतां कडेन उणें जालां जायत कुड्या देवांक बसपाची नाल्ल पोडी दिवपाची दिवळांनी वचपाची हें कुडें कुड्या देवांची भजण म्हणटात ती आनी हें अदीक प्रमाणान त्या काळार चलतालें एका खोऱ्या देवाक नमस्कार करप आनी ताका विसपाची रावप हें हालतें दोलतें कशें हो धर्म जाल्लो जुआ बातिस्त ही शिडकावणेची बडी तांचेर मारता दुसरें वायट आसलें तें म्हळ्यार विधवांची आनी वतां तांची वक माडोवपाचें तांकां जियेवंकूच आवघड कशें करपाचें आनीक तांकां जिये नासल्यारूच बरें अशें कशें तांच्या मनांत येतालें कित्याक तांच्या हक माडयताले तांकां जियेवंक स्वतंत्रताय म्हणलेली नासली जुआ बातिस्त ही शिरकावणी दिता नागोवप फटोवप चोरप जो कोण धंदो करता ताची तागडी वांकडी करप विकताना उणें विकूंक भात विकताना पोल घालप हे भाशेन चाल चल्लली असले आनी हेर वायटाचेर जुआ बातिस्त तांकां मन बदलूंक उलो करता फाल्की बरोवन काडात दोंगर सपाट करात सर्वेस्पराचो मारूग नीट करात आपसुवार्थांतली भायर सरात आपसुवार्थान दोंगर बांदल्यात त्या जिवितान हांव करतां तें सारकें दुसरो कितेंय सांगो हांव करतां तें सारकें गौरवान बरप फोटींगपणान चलप दुसऱ्यांचेर गाराणी घालप दुसऱ्यांचे नांव इबाळप असल्यांतले जे दोंगर भरलेले जिवितांत आनी फाल्की आयलोली तातूंतली भायर सरूंक सर्वेस्पराचो मारोग नीट करूंक जुआ बातिस्ताचो उलो बाबा पुणांदो ओ मारलेलो उलो 2000 वर्सां आदी आमी आयज 21व्या शेंकड्यांत आसा हो उलो म्हाका कसो लागता हें जोणेकल्यान आपणाक विचारचें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन पावलू फिलिपकारांक बरयलोले चिटींतलो ल्हान कुडको आमकां मेळ्ळा भाग्योन पावलू थंयसर 4 वस्तू सांगता त्यो आमकांय ह्या काळांत उपकारतल्यो पयले सुवातेर फिलिपाच्या बाबा भयणांक शाबासकी दिता
क्या अपुण मुंटा फिलिपा भितर सरलो त्या कडारतान तुम्हें जो तितलो आधार दिला आनी तुमच्याच आधारा पसत वो बोरे खोबरेचो वावर सुफोड जाला फुडें वचत वचत गेला आनी ह्याय मुखार जातलो हें ताचें सांगणें. बाबा बुडादो धर्म परगटणेच्या वावरांत एकलो दोग पांच धा मनीस पावनात सगळ्यांचीच गरज पडटा. आनी जेन्ना एक एकलो आपआपलें कार्य बोरे खोबरेचो दूत हांव जावपाचो म्हूण ओळखून घेता तेन्ना शुभ वर्तमानाची परगटणी जाता. तुम्ही आणि हांव या 21व्या शेकड्यांतली देवाची हातियारां. जे उतर बुरयलेले आसा आणि जे उतर परगट जाता ताका आम्ही येवकार देऊन परगटतल्याक वाचतल्याक आम्ही आधार सहकार दितात तेन्ना हो वावर फुडें वेता. आणि हे आमचे कार्य म्हणून आमच्यांनी विसरूंक जायना. दर एका जेजूच्या पाटला उदाराचे हे कार्य द फर्स्ट कॉल द फर्स्ट टास्क ऑर द फर्स्ट मिशन. देवाच्या उतराचो हांव दूत जावंक ह्या काळांत कोण पुरी म्हज्यान तें शिवंक जाता कोण पुरी म्हज्या उलोवपांतल्यान आनीक म्हजे वागणुकेंतल्यान तें परगटूंक जाता तें दर एकल्यान आपणाकूच विचारची गरज. दुसरी वस्त बाग्योद पावलू या दुसऱ्या वाचपान सांगता ती म्हणटा अदीक श्रेष्ठ ते विचून काळात. चूज दॅट विच इज मोस्ट परफेक्ट. बाबा बुडादो आमच्या एक्झामीच्या पेपराचेर जायत्या भासांचे प्रश्न येताले ते तुमकां उगडास आसतलो. मॅच द फॉलोइंग फिल इन द ब्लँक्स वो आन्सर गीव अ शॉर्ट आन्सर हे भाशेन. आनी तातूंत मदें आनी एक भाशेचो आसता चूज द करेक्ट आन्सर म्हूण. आयचो हो उलो बाग्योन पावलोचो आमकां वच जायते गोडे विंचपाचें आसत पूण तातूंत मदलो अदीक बरें तें आमी विचून काडप. उदाहरण हांव दिता आनीक थोड्याच सुमानांनी वेंचणुक्यो येतल्यो आनी घोडये आयज उलयताना घोडये मुळीत खंयच्या पंगडाक मारपाचें मत सगळेंच दसलेंच वन करप्ट मोर दॅन दी अदर हें आमच्या घोडये म्हणणें जायलां जायत वो आमच्या कानार तरी पडलां आसतलें. सगळ्या वायटा मदें उणें वायट खंयचे मॉरल थिओलॉजींत एक प्रिंसिपल आसा प्रिंसिपल ऑफ लेसर इवल म्हणटात तो. भाग्योन पावलो दुसऱ्या उतरांनी तेंच आमकां सांगता चूज वॉट इज मोस्ट परफेक्ट अदीक श्रेश्ठ तें विचून काडात. आमच्या जिवितांत आमी बरेपणाच्या रस्त्यार आसूंक. तिसरी वस्त भाग्योन पावलो हांगासर सांगता तें गुन्यांवां मेकडे जिवीत जियेयात. गुन्यांवां मेकडे जिवीत जियेयात. ल्हान गुन्यांव आसात व्हड गुन्यांव आसात पूण गुन्यांव तो गुन्यांवच. आनी गुन्यांवांत मेकळी आमी रावूंक वायटा मेकळी आमी रावूंक भाग्योन पावलोचो आमकां उलो. जेसूच्या दुसऱ्या येण्यांक गुन्यांवां मेकळी आमी ताका मेळून पुर्ती आसूंक ताच्या येण्यांक. आनी चवथी वस्त हांगासर आसा ती आमी कितेंय करता तें देवाचे मोहिमे पासत व्हडते मोहिमे पासत आमी करूंक. आमचे हांगासर कोणशाक आसा भाग्योंत इनासतलो आनी ताका हांगासर कित्याक घातला काय म्हूण विचारल्यार घडये आमच्या लागीं जबाब आसचो ना. पूण जाणा जायात की हे फिरगोशेंत आनी आमच्या साउथ गोवांत देवाच्या उतराची परगटणी जाली जेसुईत पाद्रींचे वरवीं. आनी जेसुईत पाद्रींचो हो संस्थेचो स्थापनार्थ भाग्योंत इनासतलो जो आपल्या जिवितांत ब्रीद कसो घेई आद मायोरेम देई ग्लोरियम फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. हो ब्रीद घेवन आपूण शियेलो आनी आपले संस्थेचे वांगडी हेंच करचें म्हूण ताचो आवडो जालो.
हेंस कि बगन पाऊल हंगा सोर आपका संगता ती उपरांत सान्न मारपाचो बावर जाऊं वो कपड़े शिवपाचो बावर जाऊं वो गोड़िये दुसऱ्याक बरी बुद्ध दिवपाचो बावर जाऊं कोचेरींत वावर करपाचो जाऊं गोयरुंबो काडपाचो जाऊं कितेंय जाऊं देवाचे व्हडते मोहिमे पासून वो तो पडेता म्हूण न्हय देवाक मोहिमा दिवच्याक निमाण्यांतली निमाणी वस्त मदर तेरेसा म्हणटाली ती पुरी द लिस्ट ऑफ थिंग्स इन द बेस्ट पॉसिबल मॅनर आनी तेन्नाच की आमी आमचें क्रिस्ती आपोवणें जियेली म्हूण आमच्यांनी म्हणूंक जातोलें सोंपय ताणा बाबा बुडांत आयज सेवा धर्माच्या वावरा पासत भेटयलो आयतार लिटर्जिकल अपॉस्टलेट आनी हो आयतार आमकां साहिबाच्या गोंयांत सेंटर फॉर लिटर्जी आसा तातूंत वावर करता तांचे पासत मागूंक आपयता काय तांचे पासत मागूंक पूण ओळखून घेवंक की आमी दर एकलो सेवा धर्मीक मनशां म्हूण सेवा धर्मांत आमी वांटो घेतली मनशां कोण घडये सेवा धर्म तयार करता बरयता दुसरो घडये आपणा लागीं बरोवंक जायना पूण वाचता घडये सुरवातीचीं उतरां वाचता भावार्थ्यांची मागणी वाचता देवाचें उतर वाचता आनी ह्या पासत सेवा धर्मांत वांटो घेतली मनशां म्हणटच व्हड जबाबदारीची मनशां आमी वाचता तेन्ना फावो ती तयारी करून तें वाचूंक आमचे उतरा वरवीं देवाक आमी परगटूंक देवाचें उतर परगटूंक आनी ही परगटणी उदेशी सगळ्यांक देव एके भाशेन भेटूंक आनीक ही हो एक चार देवा लागीं जावं कितेंय जावं तें सेवा धर्माच्या सुरवातेचे व शेवटाचे सेवा धर्म आमचें जिवीत आनी जिवीत आमचो सेवा धर्म हांगासर समरमलोलो सेवा धर्म घेवन आमी देवाक भेटून ह्याच देवाक आमच्या जिविताचो मास आमी करूंक पावता बाबा म्हणून आयज ह्या मिसांत आमी वांटो घेतला तेन्ना ह्या देवाच्या उतराचो उजवाड घेवन आमी जिवंक वावरुया दुसऱ्या आयतारांत आमी आसा गेल्ल्या आयताराक बोरमाश्यान ही वात पेटयलोली जाल्यार जेसू येतलो आनी येतलोच ह्या बोरमाश्यान आयज ही जिचेर मोग म्हूण कांतयलोलो आसा ती वात आमी पेटयता कितें करूंक आमचो मोग देवा सोवें वाडटलो मोग जावच्या आनी त्याच मोगाच्या अणभवान आमी एकामेकाक मोगान लेखतली आनी देवाची एक पोरसा घडून हाडटली मनशां जावं हें करूंक आयच्या दिसाचो सेवा धर्म आनी दर दिसाचो सेवा धर्म आमकां आदाराचो जावं अशें जावं